नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक येवकार. आज तुमच्या मुखार एक नवो जागो, नवे वॉटर लॉगिंगचो स्पॉट घेवन येता. तुमकां दाखयता हांगासर कशा रितीन हांगासर वॉटर लॉगिंग जाता, उदक कशें साचता आनी हांगासर ह्या उदकांसून ह्यो गाडयो कशी वाट काडटा. 4 व्हिलर तशेंच 2 व्हिलरांची हांगासर बरीच सर्कस जाता. ह्या उदकांसून वाट काडटा आसतना बरीच तांकां तारेवयली कसरत म्हटल्यार जाता. तशें हांगासर भयाभीत जावन हळू गाडयो फुडें धुकलच्यो पडटा आनी हांगासर जशी स्पीड कमी जाता तशी मागीर ह्या पुलाचेर ट्रॅफिक जाम स्थिती उद्भवता. पुलाचेर मागीर वाहनांच्यो रांगो लागता आनी तुमी पळोवपाक शकता हें वॉटर लॉगिंग कितल्या प्रमाणान जाता. हो जागो नव्या पुला वयलो खूब वर्सां जालीं हांगासर वॉटर लॉगिंग जाता, पूण सरकाराक आजून पर्यंत यश येयल्लें ना. हालींच 1 म्हयनो फाटीं ह्या रस्त्या वयली वाहतूक बंद करून सरकारान ह्या रस्त्याचो वयलो थर निखळून वयलो स्तर कटींग करून मागीर कंप्लीट रस्त्याचें ह्या नव्या मांडवी पुलाच्या जाग्याचेर हॉट मिक्सिंग केल्लें आसा. रस्तो एकदम सुळसुळीत गुळगुळीत केल्लो आसा, पूण ह्या वॉटर लॉगिंगाचेर कांयच तांकां तोडगो काडूंक शक्य जालो ना अशेंच आमी म्हणूं येता. कारण हांगासर येत्या वयत्या गाडयांक कशे त्रास जाता ते तुमकां खबरच आसतले. तुम्ही पळोवपाक शकता हें कितल्या प्रमाणान वॉटर लॉगिंग जाता. ह्या सरकारान प्रयत्न केलो. हांगासर एक गटर वेवस्थीत रुंद गटर हांगासर केल्लो आसा. गटराची तुमी स्थिती पळयल्यार तुमकां पळोवपाक मेळटा हें रुंद गटर केल्लें आसा, पूण हें गटर जवळ जवळ वॉटर लॉगिंगा परस 10-15 मिटर पयस केलां. त्यामुळे हांगासर कमी प्रमाणान उदक सकयल वयता आनी वॉटर लॉगिंग एका बाजून उरता. कचरोय हांगासर साचता तरी पूण उदक वचपाचें वयताच. पूण सरकाराच्या PWDच्या इंजिनियरांचें कितकी घाळपणां पळयात की हें उदक सोडलां, जें गटर केलां तें सरळ हो जो पॅसेज आसा, जे लोक बेतींच्यान पर्वरी चलत वयर चडटा त्या इस्काती वयल्यान हें सोडलेलें आसता. तेन्ना ह्या लोकां खातीर तुमी पळयात हें कितकी ह्या इंजिनियरांची घाळपणां. तुम्हीच पळयात आनी तुम्हीच ठरयात की हें काम जें इंजिनियरांनी केलां तें कितपत योग्य आसा. देव बरें करूं.